जो चोर चोरता तोच सांगता की आपले चोरीचेर इन्क्वायरी करनाका म्हणून आनी आपल्याक पनीश करनाका म्हणून तसली गजाल. ह्या सरकारान बेजबाबदारीपणे हो सिच्युएशन हँडल केलें. जेन्ना ऑक्सिजन सप्लायाक पयलो पेशंट मरता तेन्ना सरकाराची जबाबदारी आशिल्ली, मुख्यमंत्र्याची आनी हेल्थ मिनिस्टराची जबाबदारी आशिल्ली ताबडतोब थंय वचून दुसरो डॅथ जावपाक जायना हेजी काळजी घेवपाची. पूण हेणी कंप्लीट निगलेक्ट केलें कारण हेंचें सगळें लक्ष आशिल्लें करप्शना कडेन आनी तेंचे खातीर हे सगळें जे मेल्याक 200 सुमार ऑक्सिजना खातीर ते फक्त ह्या सरकाराच्या दुर्लक्षामुळे मेल्या. आनी ते जबाबदारी ही फिक्स जावपाकूच जाय, अकाउंटेबिलिटी फिक्स जावपाकूच जाय. आनी त्या मॅटराचेर सरकार जरी म्हणटा की आपल्याची इन्क्वायरी जावपाक जायना म्हणून जाल्यार त्या 200 लोकांचेर हो अन्याय जातलो. आनी तांकां न्याय दिवपा खातीर आमी ऑलरेडी एक पुलीस कंप्लेन केल्ली आसा आक्षे पुलीस स्टेशनार, तेणी ते अजुनूय रजिस्टर केलें ना. तेजे नंतर आमी SP कडेन कंप्लेन केल्या, थंय तेणी रजिस्टर केलें ना. आनी आतां आमी ऑलरेडी GMFC कडेन आमी मूव केल्ले आसा. आमी हांकां पनीश केले बगर केन्नाच रावचे ना. सरकाराक कसलोच अधिकार ना ते सांगपाक की ती इन्क्वायरी करनाका म्हणून, तेचो कांय फायदो जावपा ना म्हणून. जे कोण बेश्ट मेल्यात लोक, निरपराध लोक मेल्यात, तेंची तेंकां न्याय हो दिवपाकूच पडटलो. आनी त्या खातीर जे कोण कल्प्रीट आसा ह्या दोगांय कल्प्रीट मेन मुख्यमंत्री आनी हेल्थ मिनिस्टर हांकांय पनिशमेंट जावपाकूच जाय.